फ्रेंड्स ओ म्हगेलो व्हिडिओ जायन आसा साडयेचेर आनी वो व्हिडिओ हांवें काडला 7 हेस्त दीस हांव ही साडी न्हेसलोली आनी हांवें तो शुटींग करून दवरलें पूण म्हाका ब्लॉग वॉयस करून एडीट करपाक म्हाका टायम मेळोना हे दिसा मातशें बिजी आसलोलें आनी हो म्हगे लूक तुमकां कसो लागलो तो म्हाका कॉमेंट मारून सांगपाचें। आनी हांव जायते भाशेन साडी न्हेसपा जाणा आनी हांव जायते भाशेन साडी न्हेसताय बीन आनी म्हाका साडी न्हेसपाक खूब लायक ताका लागून हांव चडशें साडयो न्हेसतां आनी हो लूक म्हगेलो तुमकां लायक जालो जाल्यार जरी तो तुमकां कोणाकूय हे भाशेन साडी न्हेसपाक शिकोवंक जाय जाल्यार कॉमेंट केल्यार जाता आनी हांव मागीर तुमकां न्हेसोन दाखयतलें। आनी म्हाका जाल्यार हो लूक बरो दिसलो तूं म्हणटली आपल्याक आपुणूच वयन मिरवत म्हणून वय म्हाका बरो दिसता कित्या कारण हांव न्हेसतां ते भाशेन ताका म्हाका लायक जाता आनी जी स्टायल हांव न्हेसतां म्हाका साडी न्हेसतरी म्हाका खूब उमेद येता आनी तुमगेले पासेस काडून व्हिडियो चोयताय तुमगेलो टायम काडून म्हाका कॉमेंट मारताय आनी म्हगे व्हिडियो शेअर कोत्ताय देखून तुमकां सगल्यांतल्यान सगलो व्हडल्यांतलो देव बरें करूं कारण तुमची वरी आयज हांव हे प्लेसीचेर आसा 100,000 म्हगे फॉलोवर आहाय तुमकां लागून जाले आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं। थँक्यू।